हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी ठीक होंगे। टाइम हो रहा है 7:25 और अभी हल्की हल्की सी धूप आ रही है और मेरा चेहरा देखो कितना खिल रहा है। आज हांवें चिंतलें आज चिंतलें आज थोडा हिंदीन व्लॉग स्टार्ट करया म्हणून कित्याक कितले दीस जाले हिंदीन स्टार्ट केलें नासलें। दिसांनी ना शिगमो स्टार्ट जातलो। शिगम्याचें प्रिपरेशन चालू जाल्लें आहा ऑलरेडी आमगे हिंग तर गांवां बी आनी थोड्या दिसांनी शिगम्याचो रंग येतलो 2-3 दिसांनी। त्याच बरोबर होळी येतली। जो शिगमो आसता न्हू तो भरपूर स्ट्रॉंग आसा आनी शिगम्या बरोबर खुबश्यो गोश्टी बी जुळलेल्यो आसा आनी आमचे बरोबर ना लास्ट टू लास्ट ह्या शिगम्या टायमाचेर कितें तरी एक इन्सिडंट जाल्लो तो हांवें कोणाक शेअर केला। तो शिगमो बी आतां येवपाचो आसा। हांवें चिंतलें की तुमच्या वांगडा तो शेअर करया। आतां सद्या हांव कॉलेजी वयता, कळ्ळें? तेजे पासून तुमी चॅनलाक सबस्क्रायब करा। मी कॉलेजीसांनी येयलें तर आमी दोगूय बसून तो इन्सिडंट सारको तुमकां सांगतलो। आनी तशें सपोज तुमचे कडेन इन्सिडंट बी जाला न्हू कितें शिगम्या बरोबर, तुमी म्हाका शेअर करपाक शकता। रेडी जावन कॉलेजी वचपाक भायर सरलेलें आनी आयज म्हादेवा स्कुलान भुरग्यां 10th भुरग्यांचें फेरवॅल आसा आनी हांव तुमकां दाखयता म्हादेव कितली रेडी जालो तो फेरवॅला खातीर। एक पयल्याच दिसना हेगे फेरवॅलाच कितले रेडी जालो तो पळया। सो गाइस, आम्ही स्कुलांतल्यान येयले आनी टायमार 3:30 जाले आनी अजून पळय जेवल्यार हात धुवला। येयले नंतर आमी चिंतलेलें की आमी तुमचे खातीर तो इन्सिडंट शूट करून सांगतले कितें कितें आमच्या वांगडा त्या दिसाक। पूण तशें तुमकां सांगलें की शिगम्या दीस चालू जाल्यार तेजे खातीर आमी पयलीं ना उदक घेवन येता आनी मागीर तुमकां सांगतलें। सो व्हिडिओ तुमी सगळ्यो फुल्ल पळयात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। सो गाइस, तुमकां हरशें आपूण कळ्ळें आसतलें हांव खंय वयता तें। हांव समजलें हांव आतां उदक हाडपा वयता। राव मातशें, हिंग तें गेट घातलें आसा ती काडटा। सर्कस करपा पडटा कोळसो। आनी काडपाना हिंगा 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 ही सकयल वचपा जाय रेल्वे रस्तो। हांव ना आतां उदक हाडपा एकलें येयल्या। म्हादेवा हांवें 2-3 कामां घरा कडेन आसली ती करपा दिल्या आनी एकू कोळसो बी आसलो तेजे खातीर। हांवें ताका म्हणलें नाका, हांवें एकलें वचून घेवन येता म्हूण सांगलें। 4 बी जाय येतलीं आतां उजवाड आहा न्हू, सो म्हाका भंय दिसना। आनी तुमकां हांव तो प्लेस दाखयता ज्या कडेन आमचे कडेन तो इन्सिडंट जाल्लो न्हू तो। त्या भंय दिसना खबर आहा बिकॉज सगळे लोक काजू बी भोंवता न्हू, सो कोण ना कोण काजू येयल्लो आसता हिंगा। आनी हें पळय सकयल उदक दिसता तुमकां, थिंगा वचपा जाय अशें देंवून। त्या दिसाना ह्यो बी कळसो घेवन येयलो आमी आनी एक व्हडलो कळसो आसलेलो तो घेवन येयल्लीं दोगूय। कितें आमच्या वांगडा जाल्लें न्हू तें तुमकां सुशेगाद बसून सांगतलें। पूण हिंगसान हांव तुमकां ती प्लेस मातशी दाखोवपाक शकता, कळ्ळें? पळय खंयसा कितें जालें तें। पान पडलेलें म्हाका सामकी भंय दिसली। कळना खंयसान आवाज येता तो, कळ्ळें? सो अशी वचून थिंगा एक आंब्या झाड आहा थिंगसान येता अशें दिसता आमकां। थोड्या वेळान मागीर हितू भितरल्यान आवाज येयलो, हें रेल्वे पूल। सो आतां मागीर कळसो भरून जालो आनी इतलें उदक आसा न्हू फुल्ल मे म्हयनो म्हळ्यार उरता। आनी हेंच उदक जें आसा न्हू तें आमचे खातीर जीवन फुल्ल एप्रील आनी मे म्हयनो। सो आतां म्हाका मातशी विचित्र अशें फील जावपा लागला बिकॉज हांव तें प्लेसी बद्दल सांगतालें न्हू तेजे खातीर। वयर ना एकलो काजू पण येता, सो म्हाका मागीर तितली भंय दिसपाना।
वोत लागता सारकें. आफ्टरनून ना सगळं काम केल्यानंतर डिनर बी केल्यानंतर ना रात झाली, 10 जालें सारकी अँड 56 जालाय. जे आतां आपल्या कामांतल्यान फ्री जाला. आतां तुमकां बसून ना आमी स्टोरी सांगता कितें जालें तें. हांव स्टार्ट करपा ना, पयलीं सांगता. म्हादेव स्टार्ट करतलो. प्रेझेंटींग यू टुडे स्टोरी टेलिंग चीफ गेस्ट मिस्टर महादेव. आतां तुमकां सांगतलो एक्चुअली कितें जालें तें. ओके, हांव सांगता ती स्टोरी आतां. 1-2 वर्स पयलीं हांव न्ही मंदिरा उदक हाडपाक गेल्लीं. मार्च म्हयन्याक आनी ते शिगम्या दीस आसलेले. जेन्ना उदक हाडपाक गेल्ले कडेन सकयल खुबशीं कोकोनट ट्रीज आसलेले आनी वेगवेगळीं झाडां आसलेलीं. आनी एक सायडल्यान कितें आसा पळय तो रेल्वेचो बोगदो आसलेलो. जेन्ना आमी तें उदक हाडपाक पावले न्ही आनी तेन्ना उदक भरपाक लागलें पळय, तेन्ना सकयल सायडीन झाडां आसा कोण तरी जोरान हालोवपाक लागलो. हालयता हालयता विदीन फ्यू सेकंड्स बोगद्या कडेन आसा पळय तें ताटाचो आवाज येवपाक लागलो. आमकां तेन्ना इतली भंय दिसली की न्ही, आमकां थंयच्यान धांवत येवपाक लागून. भरपूर भिल्ले आमी, पूण आमी भिनासतना न्ही घट्ट दोगांय रावलीं आनी आमी घेवन येयलें तें उदक. जेन्ना आमी बारीक आसलेले पळय तेन्ना आमगे पेरंट्स जावं आनी वेगवेगळे लोक आमकां सांगताले की शिगम्या दिसा भायर वचप ना म्हणून, भायर भोंवपा जायना, रातीन लेट येवपा जायना, कित्याक तुमकां जे म्हारोपण आसा पळय ते भिणयता म्हणून. म्हाका दिसता त्या टायमार हांवें चिंतलें कितें, हे आनी कितें उलयता, पेरंट्स कितें सांगता आसतले सारकें, हांव फोटींग सांगता आसतले. म्हाका जाल्यार विश्वास बसना तेन्ना म्हाका दिसतालें सारकें. म्हाका तेजे पयलीं सुद्दां म्हाका दिसतालें की अशें कांयच जायना म्हणून, ही सगळें फकाणां आसतलें म्हणून. जेन्ना पळय ज्या दिसा ते इन्सिडंट घडला न्ही, म्हाका जे पेरंट्सान सांगलेलें पळय न्ही की भायर भोंवपा जायना म्हणून, तेन्ना म्हाका तें खरें दिसून येयलें की आमी शिगम्या दिसा पळय ते भायर भोंवपा जायना म्हणून. आतां हांवें तुमकां सांगलां, पूण तुमकां बी तेंच दिसतलें हांव कितें सांगता पळय तें फकाण म्हणून. पूण ना, जेन्ना तुमकां रियल कळटलें पळय तेन्ना तुमकां दिसतलें हांवें जें तुमकां सांगलां पळय न्ही तें खरें दिसतलें. सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट, शिगम्या दिसाक रातीन मेळटा तशें भोंवनाका आनी दनपारची बी आहा पळय चड खंय वचोंक जायना, अवॉयड करपाक जाय. सो जी म्हाज्या स्टोरी सांगली खबर आहा ती सगळी ब्रीफ सांगल्या, म्हळ्यार वयल्या वयर सांगल्या. तेणी सांगता सारकें आसा, पूण तुमकां सांगता कितें जालें त्या दिसा आमी दनपार स्कुलासान येयले आनी सगळें काम केलें. आमी पयलीं चिंतलें 5 वयतलीं, 4 वयतलीं अशें करून उदक हाडपाक वचून चिंतलें. लास्ट ना सगळें काम करता आमकां 6 o'clock जालें. 6 o'clock आनी उजवाड आसलो त्या टायमाचेर. 6:30 गेली आमी, 6:30. हय हय तितल्यान 6:30 तो इन्सिडंट घडलो पळय न्ही, 6:30 to 7 ह्या टायमा भितर घडलो सांजचो. मागीर 6:30 आमी चिंतलें, पयलीं म्हादेव म्हणपाक लागलो आपूण एकलो वयता म्हणून कळ्ळें. आनीक हांवें चिंतलें ना आमी दोगूय वांगडा आसा. गेर प्लेस आसा न्हू तो तुमी पयलीं व्हिडियो पयलीं पळय आतां दनपार दाखयता तुमकां हांवें. सो आमी थिंग गेलीं. सुशेगाद आमी उलयत उलयत वयतालीं कळ्ळें. आनी देंवलीं आतां तुमकां दाखयलें तें तशें ना, त्याच सायडीच्यान हांव देंवलेलें. हांव मुखार आसलेलें आनी म्हादेव फाटल्यान आसलेलो. सो आमी मुखार देंवलीं आनी आमी पयलीं चिंत्ता वयता आसतना आमी चिंतत गेलेलीं की कितें जावपा ना कितें जावपा ना कितें जावपा ना अशें म्हणून. बिकॉज त्या दिसा ना आय थिंक दुसरो दीस आसलेलो शिगम्याचो. तसो कितें आसलेलो तो सारको. पयलीं उलयलें सुद्दां आहा की शिगम्या दिसा भोंवप ना म्हणून मेळटा तशें, कित्याक आमकां पेरंट्सान पयलीं सांगलेलें की शिगम्या दिसा मेळटा तशें भोंवप ना म्हणून. तें आमगे मायंडाक उरलेलें पळय. आनी जेन्ना थंय पावतकीर पळय तो इन्सिडंट घडलो. मागीर आय थिंक दुसरो दीस आसलो आनी त्या दीस तुमकां खबर आसा जी गांवांची लोक रावतात आनी शिगम्याक तुमकां खबर आसा शिगमो आसता आमचो स्ट्रॉंग आसता सारको. जी गांवांत लोक रावतात तांकां सगळ्यांक खबर आसा की जो शिगमो आसता न्हू तो स्ट्रॉंग आसा. आनी जात्रा जाली म्हणटकीर नाजाल्यार मांड म्हणले नंतर सगळें सारकें जाता कळ्ळें. मागीर आमी देंवलीं सकयल देंवलीं म्हणटकीर कितें जालें, हांव उदक भरपाक लागलें आनी म्हादेव रावलो आनी तेणी बाकी दुसरो कळस बी आहलो तो धुवपा लागलो तो. आनी न्हू थिंग तें हांवें तुमकां दाखयलें पळय वाट वचपाची पयलीं तूं व्हिडियो पयली पळय ती तुमी वाट वचपाची त्या वाटेल्यान न्हू झाड न्हू अशें बँड जावपा लागलें आनी कोण झाड मारता अशें म्हणपा लागलो. एक्चुली थिंग तें झाड आसा पूण तें पयस आसा, पूण त्या टायमाचेर थिंग न्हू घरां आसाय पूण ती
त्या घरातले लोक सगळे ना शिगम्याक बी वाड्यार येतात कळ्ळें. पूण थंय कोण नासलेलो, कोण मेळटलो मनीस ना. ते अशें दिसतालें कोण तरी येवन झाड मारता म्हणून. लायक कितें घेवन खबर आहा तुमकां, कितें म्हणटा तेका, कुराड घेवन मारता कळ्ळें. आनी आमगे पळोवन सामको पप्पक पडलो कितें जातलें म्हणून. मागीर थोड्या वेळानूय तुमी सांगलां जशें बोगद्यांतल्यान आवाज येवपाक लागलो पळय, तशें करून थोड्या वेळानूय अशें करून ते प्लेट घेवन कोण टन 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 वाजयता न्हू, तशें करून बोगद्यांतल्यान आवाज येयलो. मागीर ते नंतर तुमी इमॅजीन करपाक शकता आमगे सिच्युएशन कितें जालें आसतलें ना. देवान नांव घेतलें, देवा पाव बेग फास्ट घरा कडेन येयलीं. जालो आमी सामक थरथरलीं त्या दिसा. दुसरो आमी ते सकाळची ती रावताय पळय ती फकत रातची वाड्यार वयता सो शिगम्या दिसांनी. आनी सकाळीं तांकां विचारलें आमी की खरें कोणी झाड मारून उडयली काय म्हूण थिंगा कळ्ळें. कित्याक आमकां विश्वास बसनालो अशें तें जावं बी शकता म्हणून आमचे कडेन. सो जेन्ना आमी तांकां विचारलें न्हू की खरें कोणें मारून उडयलां, थिंगा एक्चुली कांयच नासलें मारून उडयल्लें. आनी आमी बसून पयलीं बी थिंगा कांय तुटलें नासलें. म्हळ्यार तुटलें इन द सेन्स कोणी तोडून उडयलें, तुटलें इन द सेन्स कोणी कितें मारून उडयल्लें नासलें. फकत तें झाड आसलें तशें आसलें. पूण आमकां समजलें रातचो कोण थिंगा येवन तेणी मारलो मीन्स मारता तें झाड. सपोज तुमच्या वांगडा अशें कितें इन्सिडंट जालाय जाल्यार तुमी कमेंट सेक्शनान सांगपाक शकता. वी कॅन शेअर अवर स्टोरीज. आनी सपोज त्या दिसा एकलो कोण तरी आसतालो न्ही, आयदर मंदिरा एकले जर गेल्ले, सारकी. म्हाका दिसता ते थंयच कितें तरी जावंक शकतालें तेका आनी म्हाका रडत वचूंक पडटालें. आनी सपोज हांव एकलो गेल्लो म्हाका खबर ना हांव थंय रडटालो काय हांसतालो काय आनी कितें जातालें म्हाका खबर ना. एक चेडो भुरगो मात स्ट्रॉंग रावपाक शकता एज कम्पेर्ड टू आमचे भशेन भिवगुरी मनशां. ह्यो आसलेलो आमचे बरोबर एक इन्सिडंट जो शिगम्या टायमार जाल्लो. एक्चुली ह्या टायमाचेर न्ही शिगम्या दिसांनी अशी भुतां खबरी उलोवप ना, पूण आमी चिंतलें की आयज तुमच्या वांगडा शेअर करया की आमच्या वांगडा कितें ह्यो इन्सिडंट जाल्लो. ओके, सो ही स्टोरी सांगून आयचो व्हिडियो आमी हिंगा एंड करता आनी तुमकां मेळटा फाल्यां. तेदो बसून बाय.